सर्वेस्परा मुखारे ताका दिन वासुया तो थीर खडप आमचे दारोण ताका वाकाणुया आखी प्रितूम सगलो संसार ताच्या हातान आसा उंच उंच पर्वत खोल खोल दर्या ताणेच घडोवन हाडल्या सर्वेस्परा मुखारे ताका दिन वासुया तो थीर खडप आमचे दारोण ताका वाकाणुया. आयज आमी मागणें करुया ओबी फर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागणें करुया सुरेश मांडीकर हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी माट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत पाहिजे म्हणून सोदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांची बोडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळसाची खुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गीचो उतरावडतो संतोश आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण बरवासो बाळगून त्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसाक अंतरेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोन्स पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी ताची आंगोस्तां पिसून काडलीं आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लागले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणखणीन घाले आनी तांचे बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोणखणीच्या राखणदाराक फर्मायले. हुकुमा प्रमाणे तांणी तांकां भितरल्या कुडान दवरले आनी तांचे पांय कोरांड्यांनी घालून घोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायन करून देवाक वाखाणटाले तें दुसऱ्या कोयल्यांनी आयकलें. ओचीत एक व्हड धोरून काम जाली आनी बोणखण दुनियात सुयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगळ्यांच्यो सांखल्यो पडल्यो. जागो जावन बोणखणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखली आनी कोयदी पळोवन गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्यान ताळ्यान म्हळें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगासरूच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलेच्या
आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हळें, सायबानू, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका सांगलें, सोमया जेजूचें बावट दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सोमयाचें उतर ताणें पळकतलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांचीं चोवणां धुलीं आनी थंयच्या थंयच ताणें आनी सगळ्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बावट दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगळ्या ताच्या कुटुंबान खुशाल जाली. देवाचें उतर हें, साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवार सर्वेस्परा. आनी एक फावट, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवार सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थोन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतान मुखार तुजें किर्तन गायतां, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साक्षान दी तुका नमस्कार करता. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवार सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वासी सोंपता परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुका तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें. म्हाका धीरान भरलोय. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवार सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा हांव तुमचे स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताची शीव येता. तरी तूं खंय वेताय गाय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां खोंतीन भरल्यान. तरी आसतना हांव तुमकां सोत सांगतां, हांव गेलों जाल्यार तुमकां आडावपाचें. हांव वचना जाल्यार शारोती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलों जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक तांणी म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाची वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचें नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर खास्तीचें वर्मण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलूक आनी सिलासाक तांची आंगवस्त्रां अधिकारी पिसून काडटात, दांडयांनी मारतात आनी खूब मार घाल्या उपरांत बोणखणीन उडयतात. हे परिस्थितीन बोणखणीन आसतना, सांकळ्यो आसतना तांच्या पांयांक ते देवाक मागणें करतात आनी देवाक वाखाणटात. हाचे वरवीं ते आमकां देख दितात की आमी कश्टान आसतना देवाक मागणें करूंक जाय आनी देवाची वाखाणणी करूंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, हांव वेतां आनी तुमकां शारोती धाडटलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हो शारोती आमचे सवे सदांच आसूंक देवा लागीं मागणें करुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेचोयता मृदुमेंदिला मुंच्या वावरान केला तो साथोलो जिविताचो उंडो सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेचोयता दाखवारेन दिला मुंच्या वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोर आमच्या बापा हे पास पुर्वेच्या समोरमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश करीत आसूं आमचे काल खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पासकोंचो योग तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या ओस्कोत सैमान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोबकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बळी जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सब दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निजेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे
ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करार. भावार्थाचो घुटपड गोठुया, सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोर रोमतां, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकतां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दोता आनी सतकाळी तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटची पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकुटकोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकुटकोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसोतून दिताय. कोण उदका सोरी पावयताय, थंय म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सोडपोतवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया. सगळेच आमच्या बापा, आमची सोडवण सोबरोबून आमी तुका गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्या, आनी तुवें परतून आमकां तीस देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोगोत दिल्याय. ह्या भोव अमूलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी, आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. ह्या आमी मागतां. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें
disan disa, kinyan kinna, kanti mut mut, tachi moja, modar cintarna. Jesu mashin, asce ave, ulloy tanna, vavur tanna. Jesu bashin, asce monan, it's moji praratona. Magal babaninon, devaram kabari sanzan bari radyo, ani amcher bor purbe sawoto. Amen.